भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. कोंड्या मोजा नमन तुका भरवशाच्या माय महिन्याची तुलो प्राणी चरणांत तुझ्या लागता माये नाबाशिक आमकां देणे मोराची पापा विणे परतून आमी घोडानाशे आंजा सखी चिंचीशे अक्रम मोठ्यो उमटून उडय सर्गीची वाट आमकां सोडय पेटय माये जळच्या उज्या काळजांत काळीज तुझ्या मोगान तुडू माये नाका करूं कोपान तुझ्या म्हाका मोडूं हुस्क्या तुझ्या म्हाका घेडय मोगान म्हजी जातू आवय हुस्क्या तुझ्या म्हाका घेडय मोगान म्हजी जातू आवय. या सकाळीच्या वेळार आम्ही त्या सुम्याक अर्घ्य दिता आसतना जेरोमे चॅप्टर 51 वर्स 46 आमकां म्हणटा की तुमचे काळीज धैर्य सांडिना जावं. तुमचे काळीज धैर्य सांडिना जावं. एक मोठ्या विशयाचेर आज आमी प्रत्येक तरां आमचे ध्यान मन कांचोवया. आमचे काळीज कश्टाच्या वेळार धैर्य सांडिना जावं. अस्कतकायेच्या वेळार धैर्य सांडिना जावं. संवसारान आयकुच्या गजालेच्या वेळार आमचे काळीज धैर्य सांडिना जावं. आज थंय कितें जालें आज हांगा कितें विंगड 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 आमी आयकोन आसां. जावं फुडें थोडे पळय आमी टेस्ट डॉक्टर कितें म्हणटा आनी खंयची गजाल्यो आनी खंयचे विशीं आमच्या कानार पडनच आसा. ह्या बुधवाराच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान आमची जिवी सुमेचेतान समर्पीत करता आसतना उत्तर तुझे काळीज आज धैर्य सांडिना जावं. धैर्य सांडिना जावं. त्या खातीर त्या सुमेचेर आमची जिवीत बांदून हाडया. त्या सुमेचेर आमची जिवीत आज बांदून हाडया. परतून आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 16 वर्स 22 पळया
तुमच्या विशयान तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोशान भरतली आनी तो संतोश कोणच तुमच्या लागसो काड व्हरचो ना. कोणच तुमची काळजां संतोशान भरतली. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे कितले बाबडीची काळजां दुखेस्त आसा, खंतीन बुडोवन आसात आमची काळजां. आज तुमची काळजां संतोशान भरतली म्हणटा बुधवाराच्या दिसा. आज ह्या उतराचेर पातयणी दवरया, ह्या उतराचेर भरोसो दवरया, आज ह्या उतराचेर विश्वास दवरया. आज आमची काळजां संतोशान भरतली, आमचे दूख नापयस करतले देवाचे उतार. आज वाचता आसतना रिपीट करता आसतना त्या उतर म्हणून जियेत आसतना सगळे सांकळ्यो तुटून वतली. ह्या गायनाद्वारे सुम्याक आमी अर्घ दिवया, वाक्कणया आनी तीन वाचल्या. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझो मोग या सगळ्याच्या देवाक आमी स्तुती कर म्हणया वळार. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो हांव मोग करता, देवा तुझो मोग परत म्हणया देवा तुझी हांव स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो हांव मोग करता, देवा तुझो मोग करता. म्हणया आमी देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो हांव मोग करता, देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसा पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या, म्हजो जीव आसता पर्यंत, म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्यंत, राजांत पावता परत म्हणे म्हजो जीव, म्हजो जीव आसता हे सकाळच्या म्हणया आमी तुझ्या राजांत हांव पावता पर्यंत. पावता पर्या सुमिया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या, सुमिया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत, तुझ्या राजांत पावता पर्या, सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत, तुझ्या राजांत पावता पर्या. परत देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. देवा तुझो या सकाळच्या म्हणया देवा तुझो असो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, तुझो मोग करता. म्हजो जीव तुझो जीव आसता पर्या, तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. राजांत पावता सदांच सुमी त्या सुमेच्या मोगात एक समरव्या, जीव आसता पर्या, तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. राजांत पावता पर्या. सुमिया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. तुझ्या राजांत पावता सगळे सांगता पर्या. म्हणून तुझ्या राजांत, सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. तुझ्या राजांत पावता दैविक पर्या. सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता, सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव सगळे म्हणे आमी गायता. दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता, सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव गायता. म्हजो जीव आसता पर्या, तुझ्या राजांत, तुझ्या राजांत पावता पर्या. म्हजो जीव आसा म्हजो पर्यंत जीव आसता पर्या, आनी तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. हांव तुका स्तुती करताले म्हाका म्हजो जीव जीव आसता पर्या, आनी तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. राजांत पावता पर्या. म्हजो जीव आसा पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्या, तुझ्या राजांत. तुझ्या राजांत पावता पर्या. तुझ्या मोगाचेर म्हजो जीव आसा पर्यंत, ताच्या राजांत पावता पर्यंत. त्या सुम्याक आमी स्तुती करया, वाकणया, ताचो मोग करया. कित्याक आमी हांगा थावन जे कितें करता परतून तेच म्हज्या मोगाचेर आमी सर्गीच्या राजांत करूंक जाय. त्या खातीर तुजो हांव मोग करता जेजू. ह्या संवसारांत आसता पर्यंत मात्र न्ही, तुज्या राजांत पावता पर्यंत सदांच हांव तुज्या सांगाता रावता, तुजो मोग करता. हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया आनी वाकणया. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबायतां. हांव आनी एक म्हजी टेस्टमनी दिवंक सोदतां. आमी 2 वर्सां जावन कोवीड पॅन्डेमिकाक लागून गांवाक वचून नासल्या. ह्या पोटी 2021 ऑक्टोबर नोव्हेंबरांत वचूंक रजाचें एप्लिकेशन एप्रूव जाल्ली. टिकेट बूक करूंक ट्रॅव्हल एजंटाक सांगिल्ली, कित्याक म्हणल्यार आमकां एक वावचर आसलें. सो सप्टेंबर 28 ईमेल केलें आनी सदां फॉलोअप करनासलें हांव. डेली फ्लायट टिकेट प्रायस हाय जावन आसले, त्या देखून रिटर्न टिकेट 28 नोव्हेंबराचें आमी ऑनलायन बूक केलें हांव. 12 ऑक्टोबर जालें, टिकेट येवंक ना. आमी भियेले हांव. रिटर्न टिकेट जालें पूण वेचें आनीकय कन्फर्म जावना म्हूण. तांकां विचारतना तांणी
ऑन द प्रोसेस म्हूण मात्र रिप्लाय येतले. हांव 12 ऑक्टोबराक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडली आनी तांणी म्हाका लूक 1:37 वर्ड आनी जेरेमिया 32:17 वर्ड्स रिपीट करूंक दिले. हांव आनी म्हजो नवरो कंटिन्यू रिपीट करनास आसल्या. त्याच दिसा सांजेर 4 वरार ट्रॅव्हल एजंटाचे कॉल आयले की 21 ऑक्टोबराक इल्लें प्रॉब्लेम आसा, तुमकां 18 तो 24 ऑक्टोबर जायत गी म्हूण. हांवें तांकां सांगलें की 18 ऑक्टोबराक बूक करा आनी टिकेट कॉपी बेगीनच सेंड करा म्हणलें. आनी कंटिन्यूस आमी ते वर्ड्स रिपीट करनच आसले हांव. नेक्स्ट डे देवाच्या दयेन आमकां टिकेट कॉपी मेळ्ळी. देवाक जावं अर्गां. आनी आमचें वेकेशन बऱ्या तरान जावन पाटी दुबय बऱ्या तरान येवन पावल्या. खमाकी जॉयन जाल्या. हे उपकार केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता, स्तुती करता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सिल्विया बारेंतावन. हांव म्हज्या भयण शांतीची टेस्टमनी दिवंक अपेक्षिता. म्हजे भयण घर कामाक आसा बारेनांत. ते 1.5 म्हयनो राजेर गेल्ले. ते राजेर वचूंच्या पयले ताका ताळो दूख आसलो. देखून ते राजेर गेल्ल्या टायमार ते डॉक्टराशीन चॅकअपाक गेल्ले. चॅकअपाक गेल्ल्या टायमार डॉक्टरान एक्सरे काडूंक सांगले. एक्सरे काडून रिपोर्ट पळोवन डॉक्टर म्हणूंक लागलो, तुज्या ताळ्या भितर हाड वाडला, ते हाड ऑपरेशन करून काडिचें पडटा म्हूण सांगलें. आनी डॉक्टर म्हणूंक लागलो, ऑपरेशन जाल्ल्या उपरांत तुका कांयच गिळूंक जेवंक आनी जावचें ना थोडो तेंप. लिक्वीड आयटमूच काणगेचें पडटा म्हूण सांगलें. आमी पुरा भियेल्या, कित्याक ताका चड राजन जातली रेस्ट करूंक. देखून हांवें कूडले ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक मॅसेज केली मागोवच्या खातीर. आनी हांवें वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तांणी म्हाका कूडले वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते आमी बरोवशान रिपीट करते आसल्या. आनी 15 दिसा उपरांत परतून ते आनी एका डॉक्टराशीन गेले. तर तो डॉक्टर चॅक करून म्हणूंक लागलो, ऑपरेशनाची गरज ना, पुरा तुजे रिपोर्ट पुरा नॉर्मल आसा म्हणून. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी सांगताच ब्रदर प्रकाश टीम आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाची विस्तार आशिर्वादां मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. जाणेकली या सकाळच्या वेळा 5 बसवणेचेर आमी ध्यान म्हणून दिवया आनी सांगाता म्हणून 5 बसवणे उचारया. लूक चॅप्टर 2 वर्स 10. तो दूत तांकां म्हणालो, भियानाकात पळया, सगळ्या परचे व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. लूक चॅप्टर 2 वर्स 14. महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवाला त्याला मनशाक संवसारी. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक साध्य जावचें कसलेंच ना. लूक चॅप्टर 1 वर्स 48. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें. लूक चॅप्टर 1 वर्स 28. देवदूत भितर सन दिशे लागीं म्हणालो, नमान देवाच्या कृपेन भरलेले, नमान देवाच्या कृपेन भरलेले. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया, त्या सुमयाक अर्घा दिवया. My name is Aaron Vegas and I am from Chandar, Goa. I want to give my testimony of my grandmother. She had a skin infection on both hands and we went to lot of skin doctors but no medicine worked for her. And my cousin sent me a link to a channel, Brother Prakash channel, and we would watch the prayers every day. And then I sent the petition to brother on WhatsApp group, and then he replied me and gave me the word of God, Psalm 30 verse 2 and 121 verse 7. And we repeated the words every day and my grandmother's infection automatically stopped. Thank you, Brother Prakash, for praying for my grandmother and your team. Praise you, Jesus. हांव सेलिना मिरांडा गोंयांतल्यान उलयतां. म्हज्या घोवान रिटायरमेंट घेतलेलें पूण कंपनीन कांयच दिवंक नासलें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आनी हांव आनी म्हजो घोव सदांच वाचून देवाचेर विस्वास दवरून आसलीं.
आतां कंपनीन सेटलमेंट करून धाडून दिलां. देवाक ह्या केलेल्या अजापां पासत हांव आनीक म्हजो घोव देवाक आर्गां दितात. आर्गां तुका दोनया, महिमा तुका दोनया, वंदन तुका दोनया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू तुका जेजू, प्रेज यू तुका जेजू, लव यू जिजस. तशेंच ब्रादर प्रकाशाक आनी ताच्या वांगड्यांक चड आनी चड देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळार मोठ्या नियाळाक आमी या, कित्याक म्हळ्यार एक मोठो नियाळ आज आमकां जिवंक आदार आनी बळ दिता. कित्याक म्हळ्यार कितले भाव भयणींनी म्हणलें आमी आयकलां. ब्रदर सकाळच्या वेळार ते बरोवशेचे उतार, ते प्रॉमिस आनी ती भासवणी वाचता आसतना म्हाका धैर्य मेळ्ळा, घटाय मेळ्ळा. कोणाचें? म्हज्या उतराचेर न्हय, देवाचे उतार. तर जेजू म्हणटा आपल्या भिये नाकात, हांवूच तो. तर तांकां धैर्य मेळ्ळें, घटाय मेळ्ळी. आज म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे उतार आमकां म्हणटा गे पळया. जेरोमे चॅप्टर 39 वर्स 17 हो बरी आपुरबायची भासवणी आज आमी आयकून घेवया आनी पळया. पूण त्या दिसा हांव तुका राखतलो. त्या दिसा हांव, आज बुधवाराच्या दिसा हांव तुका राखतलो. काल राखोनागी, पोर राखोनागी, राखला. म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो देव हर एक दिसा आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो जावन आसा. आमी हर एक वेळ म्हणजे आमची नदर कोणाचेर दवरूंक जाय? आमची नदर झगड्याचेर गी न्हय गे. आशा बरी आशा जायची गरज, अति आशा न्ही. परतून वाचया आमी. पूण त्या दिसा हांव तुका राखतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा हांव तुका राखतलो. आज तूं जांफ्रो उज्यांतल्यान पाशार जाता जांफ्रो, कश्टांतल्यान पाशार जाता जांफ्रो. आज तुका ऑपरेशन आसा जांफ्रो. आज जांफ्रो खंयचे कार्य तुवें हाता गेले उणें जाता की कितेंय म्हण कावजिणी पावस येता की कावजिणी तुवें जिवितान आसा जांफ्रो. आज जायती समस्या आमच्या जिवितान आसा जांफ्रो. आनी तूं भियेताय त्या लोकांच्या हातांत तूं पडचो नाय. खंय तुजें नांव पाड जाता गी, खंय तूं निंदेक वळख जाता गी, खंय म्हजें नांव पाड करतात गी. म्हणल्यार असल्या कावचणेक, असल्या भिरांतेक, असल्या सक्तीच्या अधीन तूं सांपडचें नाय. परतून बऱ्या रितीन वाचया तें उतार आमी. पूण त्या दिसा हांव तुका राखतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. आनी तूं भियेताय त्या लोकांच्या हातांत तूं पडचो नाय. ज्या लोकांक तूं भियेताय, कामा कडेन भियेताय गी, आनी खंयच्या सुद्दां भिरांत तुज्या जिवितांत आज रिगोन आसा त्या सुवातेर तूं पडचो नाय. कित्याक परमोन्न देवाक तुवें तुजो आसरो करून घेतलाय. कोणाक? परमोन्न देवाक तुवें तुजो आसरो करून घेतलाय. ताका तुवें भियोवची गरज ना. म्हज्या थोड्या हर एका वेळार भे, भायर वचूं की भे, भितर येवं की भे, कितें घालूंक भे. थोड्या म्हणटा ब्रदर हांवें म्हज्या दुयेक सैरीक आयला, आमी ते सैरीक करयेत गी. ब्रदर आमी घर बांदयेत गी. ब्रदर आमी जागो काणगेत गी. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी विचार सला देवा लागीं विचारया. तूं करताय ते कामाचेर आशिर्वाद देवोंक त्या देवा लागीं माग. करचें नाका, कोणाली विचारचें नाका. तुका करूंक आसा, तुका घर घेवंक आसा घे. आनी माग सोम्या म्हाका घर घेवंक आसा, ह्या सुवातें आशिर्वादीत कर. सोम्या आज थोडे पयशे, थोडे लॉन करूं चिंतला, म्हाका आशिर्वादीत कर. तूं म्हज्या मुखार आयजाय 45:2-3. सोम्या म्हज्या दुयेगे सैरीक पळोवंक वेत्या आसा आमी. जोशुआ 1:9 तूं ये सुम्या तुवें म्हणलाय तूं खंय गेल्या तुवें सांगात येता म्हणून. तूं ये सुम्या, तूं देव तुज्या सांगात येता. त्या खातीर म्हज्या हांव ताका कोणाक पळय हे उतार वाच. सैरी पळोवंक आसा जोशुआ 1:9 वाच बरें करून वाचून घेवन वच. पळय कोणा कडेन सलाह विचारची न्ही, घेवन वच उतार. कित्याक म्हळ्यार ते उतार तुका जांफ्रो तोच भुरगो तुज्या दुयेक फावो जायचे जाल्यार देव खंडीत तोच भुरगो तुज्या दुयेक फावो करतलो. जोडी ताणें करची. हांवें नाका म्हणून हांव कोण? त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमचो दीस आयचो ह्या वस्तू भियान आसतना देवाचेर आज विश्वास मागे. जेरोमे चॅप्टर 1 वर्स 18 पळय देवाचें उतर आज आमकां जाणेकल्यांक क्लियरली म्हणटा की तुवें सगळे देशा विरुद्ध, जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरुद्ध, ताच्या याजकां आनी लोकां विरुद्ध रावच्या खातीर आज हांव तुका एक घट शार
आज हांव तुका घट शहर करतलो, मात्र न्ही एक लोंकडाचो खांबो करतलो. तूं जावं फुरो म्हज्या हातान म्हाका बळ ना, म्हज्या शिरेन म्हाका बळ ना, कंटिन्यू म्हाका न्हीद येता, हाताक खंयचें काम जायना, कामाक वचूंक जायना, निरासपण, कावचेणी, आज खंय आमी सांपडोन पडल्या, अस्कत खंय सांपडल्या. उतार आज आमकां म्हणटा की जण एकल्या हांव तुका घट शहर करतलो. ज्या शहरांत तूं रावताय, बॉम्बे गी, बँगलोर गी, दुबय गी, कुवेट गी, खंय आसाय तूं, तुज्या मुखार घट शहर करतलो. परतून पळया, एक लोंकडाचो खांबो आनी प्रत्येक ते एक लोंकडाचो खांबो आनी काश्याची वणत आज हांव तुका करतलो. काश्याची वणत. त्या खातीर ह्या वणटीच्या विरुद्ध रावून कोणाच्यान जावं. त्या जफानिया 3:17 म्हणटा की हांवच तो जैत दितलो झुजारी, हांव जैत दितलो झुजारी जावन आसा. हर एक दिसा तुका जैत लाभयता. जकारिया 2:9 म्हणटा की हांवच तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावता आनी म्हजी महिमा तुजे भितर देंवून येतली. आज प्रत्येक तरां तूं जातलें एक काश्याची वणत आनी लोंकडाचो खांबो. त्या कोणी कितें म्हणटा भिया नाकात. कोणीय सांगला आनी कितें केलां आनी खंयचें ना. आज देवाची तर म्हणटा की तूं एक काश्याची वणत आनी लोंकडाचो खांबो करून तुका उबें करता. असल्या काल्पनीक खाणयेक भिया नाका. परतून पळया म्हज्या मोगाचेनो, जेरेमिया चॅप्टर 1:8 म्हणटा की तांकां भिया नाका, तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सोबे आसा. परतून म्हणटा पळया, तांकां भिया नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सोबे आसा. आज देवच आमच्या सोबे आसा, आमच्या सांगात आसा, आमची राखण करूंक, आमकां सांबाळूंक, आमकां आदार दिवंक. त्या सोम्याचेर आमची नदर रावया. त्या खातीर काल्पनीक काणयेक वस्तूक आमी भियोवचें नाका. हे कावचेणी इराक आमी जागो दिवचो नाका. आमच्या मुतीक समाधान मेळचे खातीर, पवित्रत्वेन आमी भरचे खातीर हर एक दिसा त्या सोम्याचो सांगातपण आमी सोदया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी मागया मोगाळा जेजू. प्रत्येक तरांचे तुका आमी अर्गायता आसतना, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. आयचो दीस आमचो आशिर्वाद आसूं बेसांव आसूं कर जेजू. आज कितल्या हॉस्पिटलांत एडमीट जावं चिंतलां, कितल्याचे टेस्ट आसा, ऑपरेशन आसा, आनी कितले लोकांक आज पयशाची प्रॉब्लेम आसा, रिणाची समस्या आसा, आनी कितले लोकांच्या घरा येला म्हाका येता म्हणला, आनी प्रत्येक तरान कितले लोकांक काम नासतना आसा, गिरारान आसा, बेजारान आसा. जेजू आज जण एकल्यांची काकूत कर. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी, आशिर्वादांनी भरलो जावं दी, बेसांवांनी भरलो जावं दी, कृपेन भरलो जावं दी. सगळ्या वायटांतून बाचे विसरून कसो दीस आयचो आमचो जावं दी. पवित्रात्म्याची दैवी सगत आम्हा सर्वांचेर आमचे वळून दी म्हणून तुझे परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो, आज प्रत्येक तरान ह्या बुधवाराचे आमी अनावन्स करना आसा की फाल्यां ब्रेस्तार फाल्यां सांजे 6:30 वरार मिसाचें बलिदान सेंट जोसेफ द बार्कर चर्च बँड्रा इश्ट 7 वरां आराधन सुरू जाता. म्हज्या मोगाचेनो, आनी विशेष म्हयन्याच्या पयलो ब्रेस्तार सगळ्या म्हयन्यात आशिर्वादां, बेसांवां, कृपा देवनाचे खातीर आमी मागतले. आनी ह्या जाग विशेष रितीन पिडेवंताच्या जण एकल्याचेर तकलेर हात दवरून मागतले. त्या खातीर बॉम्बेंत आसली बँड्रा इश्ट सेंट जोसेफ द बार्कर चर्च, त्या खातीर दयाकन हांगाच वेस्टर्न हायवेच्या कुशीनत आसा ही इगर्ज. तुमी बऱ्यात हांगा येवन ह्या आराधनांत भाग घेया. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचेनो, फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्र युट्यूबार पण आसतले. त्या खातीर युट्यूबारी अपुरबायेन जण एकले भाग घेया. विशेष मागणें आसतलें. आनी मागया आमी एकामेका खातीर. आनी प्रत्येक हांगा 4 टेस्टिमनीज आमी आयकुया. सोमेची काकूत आनी सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच ही सांजेची रितीर 7 ते 9 रितीर कोंकणी भाशेंत ट्रान्सलेटींग इंग्लिशान आसतले. दयाकन सगळ्या पिडेवंतां एकामेकाक सांगा आनी जायती भोंवडी येया. सोमेची सकत आमी अनुभव करया. आमेन. Praise the Lord. I would like to share 2 testimony on behalf of my uncle Joseph Matthias and auntie Mrs. Irene Matthias. The first testimony is of our son Kevin Matthias, who was indulged in alcohol since several months. We were frustrated and tense. That time we got the link of Divine Mercy group from one of our relatives. We sent the petition to Divine Mercy group and we received the word of God, Isaiah 60 verses 20. We recited these verses throughout the day and night. Also, we attended Divine Mercy prayers morning, afternoon and evening time.
It was a very difficult time when Lord survived us from this terrible trouble. The second testimony is when our son Kevin Matthias was in Dubai on visit visa looking for a job. We sent a petition to Divine Mercy Group, and the word of God given to us was Psalm 91 verses 15, Philippians 4 verses 6. We thoroughly prayed to our living God during the day and night. My Redeemer blessed our son Kevin with good and secure job in Dubai within 3 weeks. From deep bottom of our heart, we are thankful to our Father for his abundant blessing on our family. We also pray for Brother Prakash and his team for spreading the word of God. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव कारकोळतावन उलयतां. हांव म्हजें पेंडींग एग्जाम बरोवंक फाटल्या 2 वर्सांतून कश्ट काडनालो. हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड विस्डम 7:7 आनी साम 145 वर्स 18 ताणें म्हाका दिलें आनी हांव तें रिपीट करनासलो. ह्या डिसेंबर 2021 म्हाका तें एग्जाम बरोवंक चान्स मेळ्ळें. तशेंच हांवें त्या एग्जामान बऱ्या तरेन पास जावन बरे मार्क्स म्हाका मेळ्ळे. तशेंच ह्या आजाप म्हजें तें केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, हालेलुया. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हजे पासत मागयल्याक. हांव कारकोलतावन म्हजें नांव सेवरीन. हांव म्हज्या भयणीची आनी भयणीच्या पुताची राजेशाची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. फाटल्या 4 म्हयन्या पयलें म्हज्या भयणीक आनी ताच्या पुताक कोवीड पिडा येवन आस्पत्रेंत एडमीट जाल्लीं. त्या जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केल्लें. तो बिजी आशिल्ल्या वरी ताका रिसीव करूंक जायनासल्या वरी त्या जाल्यार हांवें मुंबयच्या म्हज्या नंडे लागीं सांगलें. त्या जाल्यार तांणी ब्रदर प्रकाशाक फोन करून ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांचें लिंक दिल्लें. किर्तन 121:23 मोनयो 16:3 हे मागणें सदां कला नासतना आमी रिपीट करनासली. हांव आतां ती सगळीं बऱ्या तरान गूण जावन घरा आयल्यांत. ह्या आमच्या जिणेंत वर्त्या आजाप केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच आमच्या बसत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं आनी तांच्या मिसावांत वर्तें जैत मागता. हांव हे टेस्टेमनी दिले जाल्यार पश्चाताप पावता. हांव अर्गां तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, हालेलुया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लिली डिसोजा. केम म्हणटाना हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो उजवो पांय सुमार 10 वर्सांतल्यान मस्त दूख आसलो. म्हाका चलूंक मस्त कश्ट जाताले, मस्त टेन्शन जातालें. हांवें डॉक्टराक विचारलें म्हजो पांय मस्त दूख आसा म्हण. ताच्या डॉक्टरान सांगलें पांयां गांठीचें ऑपरेशन करीचें म्हण. म्हाका कितें करचें म्हण समजना, कित्याक म्हज्या प्रायर ऑपरेशन मस्त कश्ट आसलें. मागीर हांवें देवाचेर भरवसो दवरून ऑपरेशनाक रेडी जाली आनी हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सदां न्ही तें सकाळीं सांजेर आयकून आसली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. ताणें म्हाका बायबलाचें उतार दिलें. तें हांव रिपीट करनासली. आतां म्हज्या पांयांचो ऑपरेशन जालां. आतां हांव बरी आसां. देवान म्हज्यार केल्ल्या आजापा खातीर धन्य देवा अर्गां दितां आनी म्हजे बसत मागल्या ब्रदर प्रकाश ताच्या पंगडा देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, हालेलुया हालेलुया.